ते एक बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्त ससनाचें दायज दिवंक नवो करार आमचे थंय ताणें केला आनी तो प्रवेश जालो भोव पवित्र जाग्यार न्हय मनशांनी बांदलेलो भोव पवित्र जागो बगर तो प्रवेश जालो सर्गाक न्हय की कोणाचें रगत तो घेवन बगर आपणाचेंच पवित्र रगत घेवन तो प्रवेश जालो आनी ताणें हर एका पातकाची मजुरी ताणें भेटयली एकच सुपोटी आनी जेजू क्रिस्त परत येता आम्हा सर्वांकी आपोवन व्हरूंक न्याय तीर्प करूंक न्हय पातकाचें बोगसाणें दिवंक पळय भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताक सतमानलेल्या वेळार आमचीं पातकां सगळीं बोगसातात पूण ह्या भावार्थाच्या जिणेंत तो भावार्थ दवरून मुखार वचूंक आमकां पवित्रत्म्याची गरज आसा जेजू क्रिस्तान केल्लें तें काम कुर्सातें आनी पुनर्जिवनपण आमी भावार्थ दवरून सतमनतना ताच्या पवित्र आत्म्याक ताच्या त्या आत्म्याक आमी स्विकार करता जो कोणातय तो पवित्र आत्मो ना ताका सर्गींच्या दायजाक रिगोवंक साध्य ना कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आपोवन व्हरूंक येता आसतना न्याय तीर्प करूंक येता पातकांचें बोगसाणें दिवंक न्हय ह्या संवसारांत आसतनाच आमी जिवंत आसतनाच हे पातकांचें बोगसाणें जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमी घेवंक आसा आनी जेजू मात्र सर्गींची वाट जावन आसा जर तर कोणीय सांगता जाल्यार सर्गींची वाट दुसरी आसा म्हणून तो पवित्रत्म्याच्या विरोध उलयता आनी ताका बोगसाणें आसचें ना म्हूण सांगता वय भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्यान थंय ताचो आत्मो येवन निवास करता आनी तो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरण दिता सस्नीक त्या सुखाक वचूंक आमकां दिल्लें तारण पळोवन जिवंक ससनाच्या त्या सुखाक आमी पवित्रपणी जिवंक आमकां प्रेरण दिवचो पवित्र आत्मो आनी त्या दिसा जेजू क्रिस्त परत येता आसतना आमचे वयर ओतलेली ती मुद्रा ती जावन आसा जे पवित्र आत्मो आनी पवित्र आत्मो कोणा थंय आसा तांकां मात्र थंयसर सर्गींच्या राजाक प्रवेश जावंक साध्य जाता कित्याक म्हळ्यार कोण नितिवंत आसा तांकां मात्र थंय प्रवेश नितिवंत आमच्या करण्या वरवीं जावन हांव बगर जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी नितिवंत जाल्या आनी नितिवंत मनशांचेर ती मुद्रा मारल्या पवित्र आत्मो आनी पवित्र आत्मो आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावयता न्हय की संवसाराक व्हरून पावयता तर भाव भयणीनो आमी जें कितें जेजूच्या नांवान पवित्रत्म्याच्या नांवान ह्या संवसारी संगतीन करता जाल्यार खंडीत आमी पवित्रत्म्याच्या विरोध आसा म्हणून अर्थ बगर पवित्र आत्मो एकच व्हरून पावयता सता कुशीक व्हरून पावयता आनी सत जेजू क्रिस्त आनी तें सस्नीक जिवीत जावन आसा जर तर सस्नीक जिवीत सोडून दुसरें कितेंय जर तर आमी करता जाल्यार तें ताच्या विरोध जावन आसा आनी ताका बोगसाणें मेळचें ना म्हूण सांगता वय भाव भयणीनो पवित्र आत्मो नीज पवित्र आत्मो आमकां व्हरून पावयता सस्नीक जिविता कुशीक आनी सस्नीक जिविताची आशा आमचे थंय तो रूपीत करता मात्र न्हय पवित्रपणी जिवंक आमकां तो आदार दिता आमेन